नमस्कार, हांव दिवचल पोलीस स्टेशन आसा आनी हांगा येवपाचें कारण म्हटल्यार काल हळडणवाडी मया हांगासर अटेम्प्ट टू मर्डर जाल्लो आसा। दोन भावांच्या मदीं झगडी जाली आनी व्हडल्या भावान धाकट्या भावाचेर जो आसा हो खुनी हल्लो केल्लो आसा। जशें की आमकां म्हायती मेळटा, पोलीस स्टेशनान आमी येयले, थंयसर लोकलां कडेन उलयले, तितून तांची म्हायती मेळटा ते म्हटल्यार संजय मायंडकर हो जो आसा हे काल राती उसरा घरा कडेन येयल्ले आनी ते जेन्ना घरा कडेन येयले तेन्ना सुशुद्धीन नासले अशें कळ्ळें वयता आनी तेणी दार उगडपाक सांगलें आपल्या धाकट्या भावाक, पूण धाकट्या भावान पयलीं आयकोंक ना, दार उगडूंक ना आनी मागीर खूब वेळान त्यांनी दार उगडलें। तो पर्यंत तेंच्या मदीं पयलीं वादावाद जाली आनी हे वादावादाचें रूपांतर जें आसा तें मारहाणीन जालें आनी तेणी तिडकीन येवन संजय मायंडकर हांच्यांनी आपलो धाकटो भाव सागर मायंडकर हेचेर चाकून वार केल्लेले आसा। तेंच्या फाटीर, हातीर, पोटार अशे 4-5 कडेन वार केल्लेले आसा आनी ते थंयसून पळोवन गेले। जेन्ना पुलिसेक हे गजाल कळ्ळी तेन्ना पुलीस रोखडीच स्पॉटाचेर पावली, त्यांनी इन्वेस्टिगेट केलें आनी जो चाकू ज्या चाकून ताका मारलेले तो चाकूय ताब्यात घेतलो आनी एक्यूज जो आसा तेकाय घट धरपाक तांकां येस मेळ्ळें आसा आनी आतां जी फुडली कारवाय जी आसा ती दिवचल पुलीस करी आसा। अशी म्हायती मेळटा की त्या घरान हे दोनूच भाव रावताले आनी त्या दोनूय भावांच्यो बायलो ज्यो आसा त्यो थंय तेंच्या वांगडा रावनासल्यो, हे दोनूच भाव थंय रावताले आनी ह्या दोगां भावांच्या मदीं झगड्यो आसल्यो। तर ह्याच झगडींचें रुपांतर जें आसा तें काल मारहाणीन जालें आनी संजय मायंडकर जो आसा एक्यूज ताका घट धरून पुलिशेन आतां फुडले मेडिकल चेकअप जावं फॉरेन्सीक जे चेकअप आसतले तेच्या खातीर व्हेल्लेलो आसा। ही जी घटना काल जी घडली फक्त दार उगडून ना, ह्या गजाली वचून जी घटना घडली ती अपडेट आसली, ती फुडली अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले। पळयत रावा तुमी प्रायम टीव्ही। हांव विनायक सावंत, प्रायम टीव्ही खातीर दिवचलच्या। Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.